जेन्ना लायन्स ले करूंकूच ना PNGच्यो मडगांव भितर कमीच कमी 3 म्हयने लागतले की हॉटेलवाल्यांक सगळ्यांक 3-4 म्हयने आपलो बिझनस बंद दवरचो. चीफ मिनिस्टर आनी गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंट सांगता की देर इज नो शॉर्टेज ऑफ LPG. गिव लिवरेज फॉर अडानी गॅस कनेक्शन्स. फोर्सफुली ह्या कनेक्शनाचेर घालपाक हो प्रयत्न चल्ला गव्हर्मेंटाचो. तुमी आतां व्हिडियोन जे पळयल्ले आहा तुमकां दिसून येता सगळ्यांक दिसून येता की कशे भाशेन BJPचे कार्यकर्ते BJPचे ऑफिस बेरर्स जे आज हॉटेल इंडस्ट्रीन आसा जांकां LPG लागता आपले हातून इस्टॅब्लिशमेंटान हॉटेलान ते कशे भाशेन आज त्रास भोगतात ते तुमी पळयल्ले आसा. तुमी हेंवूय पळयलां आतां 19 मार्च आमचो मडगांवचो आमदार सांगता की कोणाच कांय प्रॉब्लेम ना. आपुणूय हॉटेलान गेला लोक येता सगळें कुकींग वेवस्थीत चल्लां. लोक हॉटेल्स इंडक्शनाचे ऑलरेडी शिफ्ट जाल्ले आहा. ताजे उपरांत परतून हॉटेलवाले सांगता BJPचेच कार्यकर्ते सांगता की कितलींशीं हॉटेल बंद जाल्लीं आहा म्हणून. आनी हो फॅक्ट एक्चुअली कितलींशीं हॉटेल बंद जाल्ले तो फॅक्ट. आनी ताजे भायर आमी जेन्ना इन्क्वायरी काडली आहा तेन्ना आमकां दिसून येता की कितलेशे हॉटेलान आपलो मेनू चेंज केला, आयटम्स रिड्यूस केला. कितलीशीं आयटम्स जी चड कन्जम्पशन जाता LPGचें ते रिड्यूस केल्ले आसा. तांकां एक सिलिंडर प्रॉमीस केल्लो तोवूय सारकें येना. मदीं आतां 2-3 दिसान मागीर येना. आनीक आज जेन्ना हॉटेल ओनर्स जेन्ना आमदारां मेळटा PWD मिनिस्टरां मेळटा तेन्ना PWD मिनिस्टर सांगता की नांव दिया म्हण तुमची सिवील सप्लायज थंय तांकां इन्स्ट्रक्शन दीत म्हणटा सिलिंडर्स पावय म्हण. हें कशे भाशेन इक्वेशन चलता तें आमकां कांय समजिकाय मेळना की प्रायोरिटी अशें दिवपाक मेळटा काय म्हण. एनिवे ताजे भायर तो सांगता की PNG ऑप्ट करा म्हण. ज्या एरियान PNG लायन आसा जाल्यार तांणी PNG गॅस कनेक्शन घेवचें म्हण. हांव सांगपाक सोदतां मडगांव खंयची एरियान आमच्या आमदारान हे PNG सप्लायाक नेटवर्क हें दिल्लें आसा. आमी इन्फॉर्मेशन काडले ते भाशेन मारगांव एरियान खंयच PNG लायन आजून पासून घालूं ना. तांकां परमिशन सुद्दां मेळना PNG लायन घालपाक. परमिशन मागिल्लें आसा. आनी आज जेन्ना हॉटमिक्स चालू आसा सगळे आख्या मडगांवच्या वाठारान जाल्यार परतून ते डीक करपाक तुमी दितले जाल्यार हॉटमिक्स घालून कितें फायदो जालो. सो हें सगळें कन्सिडर करपाक पडटा. हे आमचे बाबडे हॉटेल ओनर भाव जे आसा ते बाबडे कितले त्रास काडटा ते आमकां खबर आहा. आनी ते खातीर ते हिंगा थिंगा धांवतात तांकां सप्लाय मेळची म्हण आनी हें काणी सांगून तांकां धाडटात. सेकेंडली PNG आमी दुसरो हें काडलो आसा. आतां सपोज 19 kg सिलिंडर सपोज एक हॉटेल यूज करता पर डे जाल्यार ताजी PNG चार्जीस कितले आहा ते तांकां समजोवपाक जाय. तांकां G6 म्हण मिटर लागतलो. ताका पयलीं सुद्दां 25,000 डेपोजीट भरपाक पडटा वीच वील कॅरी नो इंट्रस्ट. तेजे भायर तांकां एक म्हयन्याचो जो कन्जम्पशन आसा सो तूं 19 kg सपोज घालता जाल्यार रफली तुका 90,000 to 1 lakh तुवें डेपोजीट करपाक पडटलें कंपनी कडेन. समजलां. आनी एवरी फोर्टनायट तुका बील येता. सो सपोज तूं तें बील फारीक करना जाल्यार तुगेलें तें डेपोजिटांतल्यान हें जातलें. सो इमिजिएटली पयलीं सुद्दां 1,25,000 तुवें फारीक करपाक पडलें डेपोजीट करपाक पडलें तें कनेक्शन घेवपाक. पूण घेवपा सारकें मडगांवान लायनूच ना आनी कनेक्शन कशें घेतलें. सो हें सगळें जें हें आसा लोकांक दिशाभूल करपाचे प्रयत्न आसा हें रॉंग. कित्याक हे बाबडे ते स्ट्रगल करतात आपलो धंदो चलोवपाक. कित्याक तांचो स्टाफ आसता तांचे आवटगोईंग कितलेशे आसता रेंट्स आसता चार्जीस आसता. सो हें सगळें तांकां मेकअप करपा सुवातेर एक बरें हें दिवपा सुवातेर पूण तांकां हे भाशेन बोंडेर घालता PNG कनेक्शन घे म्हणून. PNG लायनूच ना हांगा. सो आमचे हॉटेलकार जे भाव आसा भाव भयणी आसा जे हॉटेल्स चलयता तांकां आमी हें उगड्यार हाडपाक सोदता की आजची परिस्थिती कितें आहा ती. अननेसेसरी फॉल्स होपांचेर तुमी रावनाकात. कितें जाल्यार ऑल्टरनेट उपाय तुमीच काडपाक पडटलो. आज तुमकां इंडक्शनाचेर ते शिफ्ट करपाक सोदता दुसरे वाटेन लायटी बिलूय वाडयतात. सो हें सगळें कन्सिडर करपाक जाय कशे भाशेन तुमचें जे अर्निंग्स तुमचो जो प्रॉफीट मार्जीन आहा तो कशे भाशेन सामको फ्लॅट करपाक सोदता हें गव्हर्मेंट BJP गव्हर्मेंट हें तुमकां हेजेर सिद्ध जाता. सो तुमी हेजेर लक्ष घालचें. BJPचे कार्यकर्ता जावं वा कोणूच जावं तुमकां जेन्ना
त्रास जाता जाल्यार तुमी तुमचो आवाज उठोवपाकूच जायो आनी तुमचो हक आनी डिमांड स्ट्रॉंगली घालपाकूच पडटलो. नाजाल्यार फक्त तुमी ते प्लीज करपाक सोदता जाल्यार तुमकां हातूंत फायदो कांय जावपाना, वयल्यान उलट लॉसूच जातलें.